Like, subscribe, and get notified. हे जे ब्रिज हा म्हाका दिसता 10 वर्सां जाली हेचेर येयल्लो सरपंच किंवा येयल्ली पंचायत हेचेर घालीत आहा की आमकां थंय ही जी पायपलायन आहा ती चॉकअप जाता तेका लागून व्हडले ते साको करपाचो 1 किलोमीटर अंदाजे तेका हायट दिवपाची तरच हे उदक थंय कमी जातलें आनी रस्त्याक जे ब्लॉक जाता येयल्ले फाट इतलोसरो पावस पडलो जाल्यार ते ब्लॉक जाता उदकाक लागून रस्तो तो ब्लॉक जावचो ना आयज तो ब्लॉक जाल्या कारणान जे आमकां म्हापसा ते चानेल वचपी लोकांक खूबसो हांगा प्रॉब्लेम जाता तेका लागून काल पासून म्हाका दिसता खूबसो संपर्क साधलेलो हेंचे कडेन की बाबा हे उदकाक लागून ते जे आतां माती बिती भरलेली आहा थिंगा ती काडपाची तेका लागून जर ते काडिना जाल्यार हांगा आतां सुद्दां केन्ना पावस पडत राती कडेन सुद्दां पावस पडत जाल्यार फाल्यां हांगाच्यान गाडयो वयचे ना तेका लागून बेगिनात बेगीन हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी दुसरी म्हटल्यार जी चानेल प्लांटाची मेन लायन जी केल्ली आहा पायपलायन ती पायपलायन सारकी तोंडारच केल्ली आहा तेका लागून हांगा सगळो चॉकअप जावन वयता येयल्ले जर वयल्या रानांतल्यान ती येयल्ले बडये बिडये सगळे शिरकून सारखे चॉकअप जाता ते तेका लागून ते उदक पासून जे वयले येता ते एअरपोर्टाचे येता आमचे वयले रानांतले येता आमचे शेतांतले येता आनी ते उदक एकदम फास्ट येयल्या कारणान आनी भितरल्यान कोयर कोजरो येयल्ल्या कारणान ते थंय चॉकअप जाता आनी हेचेर बेगिनात बेगीन लक्ष दिवन हे जर ह्या पावसाचे खणून ते बेगिनात बेगीन करपाक जाय पायप असतात घातलेली ते दोनच पायपासून उदक येता बाकीची ब्लॉक जाल्ली आसा म्हणून ते पाणी थंय ब्लॉक जाले आनी ते पाणी रस्त्या वयल्यान वयता ते पाणी येवपाक ती गव्हर्नमेंटान सोय करूंक जाय ते मातसो रस्त्याक हायट दिवंक जाय ती हायट दिली जाल्यार मागीर ते पाणी ऑटोमॅटीक वयतले हायट दिल्या शिवाय आनीक काय प्रॉब्लेम हे जावचो नासलो सॉर्ट जावचो नासलो मेन म्हणजे हायट तेका जाय सगळी माती भरल्या भितर कासारवणीत जो एक गोडगाचे फाट म्हणटा थंय त्या शेतात येवन माती भरल्या आणि ते उदक सारखे रस्त्या वयल्यान येता पण हेच्या पयलीं हांव सरपंच आसतना जेन्ना हांगासर इस्टिमेट केल्लो तेन्ना नायक म्हणून जेई आशिल्लो आनी तामोस्कार म्हणून जेई आशिल्लो तांच्या कडेन आमी खूबदां रिक्वेस्ट केला पण तांणी कितें सांगलें जेन्ना हो एअरपोर्ट जातलो तेन्ना हे रस्त्याचें रुंदीकरण आहा आणि हो जो अर्धो किलोमीटर रोड आहा तो आमी हायट दितले आणि हे जे बारीक ब्रिज आहा पळय थंय ताका लागून जे उदक हे स्टॉप जाता ते आमी व्हडलो ब्रिज बांदतले अशें आमकां हे दिल्लें आश्वासन दिल्लें तेंच्यांनी पण ताच्या उपरांत मागीर कितेंच जावंक ना ताच्या उपरांत आमी कितें केलें पंचायत मंडळान ताका JCB मशीन घातलें आनी तो मातसो खोलायलो सायडीचो व्हळ आहा तो आनी ताका वायट करून दिलें पण हे फावटी अशें जालें हे पंचायत मंडळ आमचे आहा ते जाग्यार आहा काय ना हे आमकांच कळना कारण हे फक्त घेवपाचें कोणाचे लोकांचे बरें करपाचें ना म्हाजेर तांच्यांनी कितें जाय तो हे करपाचो हांव स्टेट उलयतां तांच्यांनी आतां सादारण आमचे पंचायतीत गटार आहात हे गटाराक तांच्यांनी 1.5 लाखाचे अप्रुवल घेतला पण जेन्ना हे आसले पंचायत मंडळ जावं तेच्या पयलींचे आसले तेन्ना कितें करताले अप्रुवल घेतले की सोमते टेंडर काडटाले आनी 5य वॉर्डात ताची कामां जातलीं पण आतां तशें ना आतां हे फक्त वांटून घेतात. Watch on Herald TV